तर बाब देव बरें करूं आमकां मेळपाक. आयज आमी एअर क्वॉलिटी इंडेक्साचेर मातशें उलोवया. एअर क्वॉलिटी इंडेक्स टू वर्स्ट जाल्यार आयज आतां 162 आसा. कितें सांगपाचें तुका? नमस्कार. सगळ्यान पयलीं हांव वतलो म्हळ्यार तें कितें खबर आसा की पॉल्युशन कंट्रोल बोर्डाची जी स्थापना जाली 1 जुलय 1988 कित्याक स्थापना जाल्ली की आमच्या गोंयांत कशा पद्दतीन पॉल्युशन जाता तें मागीर वाऱ्याचें जावं उदकाचें जावं आनी कसलें कितें जावं कसल्या पद्दतीन तें मागीर गाडयेंच्या धुरा पासून जावं ही पॉल्युशन कंट्रोल करच्या खातीर पॉल्युशन कंट्रोल बोर्डाची स्थापना जाली 1988 बरी गजाल आशिल्ली. आनी तदनंतर गोंया आज पळयत आसा पण कोणाच्या नजरेन आनी लक्षान येना. मार्मागुआ सारक्या प्लेसीर कोल थंयसर हाताळ्या प्रकरणी म्हणजे हाताळटा ज्या पद्दतीन हाताळटा मोठ्या प्रमाणान आज मार्मागुआची भुरगीं आनी तांगेले लायफ धोक्यान आसा. सेम टायम लोकांचें लक्ष आज पणजे सिटीच्या संदर्भान येना. आतां नवीन सिटी कॉर्पोरेशन जातलें तेन्ना एक गजाल लक्षांत घेवपाची गरज आसा. हांव तुमकां मुद्दाम सांगता मार्च 6 म्हणजे ह्या म्हयन्याच्या 6 तारखेक एअर क्वॉलिटी इंडेक्स जो आसा पळय तो 172 पाविल्लो आनी आज जो आसा आज 162 आसा. म्हणजे आज तारीख 11 172 वॉज हायस्ट रेकॉर्डेड. ताच्या वयर म्हणजे फाटल्या म्हयन्यान चड आशिल्लो ह्या म्हयन्यान कमी आसा तरी पूण कंपॅरेटीव. म्हजें म्हणणें आनी तुमचें लक्ष पूर्णतया पॉल्युशन कंट्रोल बोर्डाच्या कामाचेर व्हरता. तांकां खंय दिसना, तांकां आयकूंक येना आनी तांचे नाकाचे दोनूय पुडयो खंय बंद जाल्या. कोणाचे? पॉल्युशन कंट्रोल बोर्डाचे. ह्या मुद्दाम कित्याक सांगता कारण तांचे कडेन जे इक्विपमेंट आसा ते फंक्शनिंगूय सारकें करिना. म्हणजे कशें खबर आसा पुलीस जर सुण्यांक घेवन जर सोदपाक वता न्हय किंवा धरपाक वता त्या सुण्यांक चोर मेळना. कित्याक? कारण जो पुलीसवालो जो आसा पळय रात दीस हाजेर आसता. एग्जाम्पल दिता हांव नाल्यार खरोच म्हणचें धरा. हाजेर जर आसता सुण्यांक फक्त हाजोच वास येतलो न्ही, ताका चोराचो वास खंयचो घेवपाक मेळटलो आनी. तशातलो प्रकार पॉल्युशन कंट्रोल बोर्डाक वास येना आनी ताज्या कातीक फिलूय जायना की आनी दोळ्यांकूय फील जायना, दोळ्यांनी दृश्टी घेना, कानांच्यान आयकूंक येना. अशी परिस्थिती आज पॉल्युशन कंट्रोल बोर्डाची आसा. पणजेन इतल्या मोठ्या प्रमाणान पॉल्युशन जावपाक कारणां कितें? गाडयो मोठ्या प्रमाणान येता काय? गाडयो म्हटल्या नंतर लेड कंटेंट, कार्बन डायऑक्सायड तुम्ही मेजर करता काय ना रे बाबानो? आणि त्या पद्धतीन तुम्ही डिसिजन घेता काय ना? तशेंच मेर्शे सारख्या भागांत जेन्ना गॅस लिकेज जाली मोठ्या प्रमाणात लोक मरतले आशिल्ले. फायर ब्रिगेडीन आपलें काम केलें पण पॉल्युशन कंट्रोल बोर्डाची जी मशिनां आशिल्लीं पळय ते डिटेक्ट करिनाशिल्ले गॅस आसा म्हणून. पण लिटरली थंयसरल्या लोकांक आनी आमी जेन्ना परस्पर थंय गेले वी वर नॉट एबल टू ब्रीथ प्रॉपरली. पण पॉल्युशन कंट्रोल बोर्डाक थंयसर पॉल्युशन मेळना जालें. गॅस आसा ती मेळना जाली. हाजो अर्थ स्पश्ट आसा. तांगेली मशिनां जी हाडटा पळय ते युनिट ते पेड्यार जाल्या. फक्त लोकांक दाखोवपाक दाखयता हें सगळें सारकें आहा म्हणटा. सांगपाचो विशय आज म्हजो असो आसा की पणजे सारक्या एरियेन मोठ्या प्रमाणात आज जेन्ना पॉल्युशन जाता आनी सिटी कॉर्पोरेशन आनी पणजेचो आमदार तशेंच गोंयचे मुख्यमंत्री बाब प्रमोद सावंत आज असेंब्ली चालू आसा. ऑपोजिशनाकूय हांव मागता की बाबा पणजे ही सिटी जो ताजो जो एक्विया वाडत आसा ताज्या संदर्भान मातशें लक्षांत घ्या. कारण गाडयो येता ते येतात, पणजेची झाडां मोठ्या प्रमाणात कट करून उडयली.
तशेंच पणजेक तेंकून आशिल्ले वेरे भाग, ते दोंगर जे आशिल्ले विच वर प्लेइंग अ रोल ऑफ कॅटलिस्ट, ते तांच्यांनी ती दोंगरावयली झाडां मारून उडयली. आज पणजेची परिस्थिती अशी आसा, ताळगांव सारक्या भागांत मोठ्या प्रमाणात शेतां आनी झाडां आशिल्लीं, थंयसर सगळ्यो बिल्डिंग्यो आयल्या आनी ट्री प्लांटेशन हो प्रकार जायना. आनी तिसरी गजाल, द मोस्ट इम्पॉर्टंट फॅक्टर, हे पणजेन मोठ्या प्रमाणात आज पोल्युशन जे वाडटा ताका कारणीभूत कसिनोच्यो बोटी तर न्हय न्ही, कारण कसिनोच्यो बोटी कंटिन्युअस उदकान आसा, त्यो स्टार्ट आसता, चलत आसता, म्हणजे चलत म्हणजे अशें धांवना, बट दे आर ऑलवेज द इंजीन इज रनिंग. मोठ्या प्रमाणात कार्बन डायऑक्सायड तयार जाता. उदकाची पातळी उदकाचो जो पोल्युशन आसा ते मोठ्या प्रमाणात वाडलेले आसा. मुद्दाम तुमकां सांगता की पोल्युशन अशा पद्दतीन उदकान आज पाविल्लें आसा. ह्या कसिनो बोटींग खातीर लिटरली जे माणशेक तामचे लागता पळय, तामचे रेड स्नायपर, ते जाळाक मेळटा आसतना तांकां ऑलरेडी घावे पडिल्ले आसता. हांव तुमकां जाय जाल्यार दाखयतां एक तामसो धरून. हाजो अर्थ स्पश्ट आसा की पोल्युशन मोठ्या प्रमाणात वाडिल्लें आसा पणजेन. उदकानूय ते पोल्युशन म्हणजे उदकानूय पोल्युशनाचो प्रभाव थंयसर मेळटा. मागता सरकारा कडेन, सिटी कॉर्पोरेशना कडेन की हाजेर तोडगो काडा आनी पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान जे कोण बशिल्ले आसा पळय तांकां निलंबीत कर, धाड तांकां घरा. तांकां काम करूंक येना आनी तांगेली जी मशिनां आसा पळय होळी घाला आनी ती मशिनां तातूंत घाला आनी जळोवन उडया. कारण तांगेली मशिनां आनी तुगेले ऑफिसर पणजेच्या लोकांच्या जिवा कडेन खेळत आसा. आनी सांगता, भुरग्यांक ब्रिथींग जर सारकें जावन जर कितें जायना आनी तांकां जर जिवाचे कितें जर प्रॉब्लेम जाले न्हू, सरळ सांगता, तुमच्या दारान मरे येवन बोबो मारता कुलकुलेच्यो. आनी एकटो दुको मारचो ना, 1000 लोक येवन तुमच्या दारांनी बोवाड मारतले. आज परत एकदा सांगता, पोल्युशनाक कारणां कसिनोय आसा, पणजेन येता त्यो मोठ्या प्रमाणात गाडयोय आसा. तांगेले पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड येता आनी कितें तांगेले सर्टिफिकेटी दिता पळय, ताज्या परस एबाव दॅट सोल्युशन काडा. नाल्यार दिल्ली सारकी स्थिती जातली, आमकां ऑक्सिजन सिलिंडर घेवन फिरपाची पाळी हाडल्या ती पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान. हाजी आनी जबाबदारी तुमी घेवची पडटली, नाल्यार परिस्थिती दिल्ली सारकी जातली. परत एकदा सांगता, लास्ट, सगळी पणजेची जी झाडां आशिल्लीं, ज्या ज्या जाग्यार तुमी मारल्या ती परत रोया. ऑक्सिजन पणजेन कमी जाले, कार्बन डायऑक्सायड मोठ्या प्रमाणात वाडलो, लेड ऑक्सायड मोठ्या प्रमाणात वाडत आसा. हाका कारणीभूत तुगेलो पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड. धन्यवाद.